डॉक्टरांचो त्यांची डिमांड आहा की विश्वजीत राणे येवन जीएमसीन थंय कॅज्युलिटीन अपॉलॉजी मागची म्हणून. सरकाराचो विशय आसा, मुख्यमंत्री तांचे कडेन उलयतलेच आनी पक्षाच्या संदर्भांतल्यान आमी ताचे कडेन उलोवपाचें. कारण ह्या हातूंत 1-2 दिवस जाले तर येदो व्हडलो हें जाल्लो आसा आनी एका हातूंतल्यान माफी मागिल्लीच आसा आनी त्याच बरोबर हातूंय बीन म्हणजे इन रायटींग म्हळ्यार पोस्ट केल्लो तातूंत भितर माफी मागिल्ली आसा. तांच्या डिमांडाच्या संदर्भांत कितें जर चुकिल्लें आसा आनी मुख्यमंत्र्यांनी सांगलां की आपल्याक कांय ताणें मागची. तुमी बीन मेळटले एचएमाक बीन मेळपाचे आहा तुमी, विश्वजीत राणे बीन मेळपाचे आहा तुमी? ना, आयज म्हणजे पक्षाच्या संदर्भातले सगळे मिटिंग्स आसात ते सगळे. तुम्ही कितें सजेस्ट करता थंय वचून सगळ्यां फुड्यान माफी मागपाची? ना, हांवें मुख्यमंत्र्या कडेन ह्या संदर्भात उलयल्लो आसा की तुमी तांचे कडेन एकदां उलयात आनी ह्या भितरलो विशय करात. एक नोबल प्रोफेशन डॉक्टर्स जे आसात ते जनतेची कोणाची हेळसाण जावची न्ही, तांच्यांनी वेवस्थीत लोकां कडेन पर्यंत पावचें आनी तेजे कामाचो तांचेरय ताण आसता केन्ना केन्ना आनी त्या कामाच्या ताणान केन्ना केन्ना तेय बीन केन्ना म्हणजे तांकांय बेजारी बी येता, वाज येता. पण ह्या सगळे गोश्टी सगळे बाजूक सोडून तांच्यांनी सुद्दां ह्या विशयाचेर चड कारण ताणें माफी मागितली आसा आनी बाकीचें कशें आसता म्हाका इतलें डिटेलींग हें ना, कारण म्हज्या मंत्र्या कडेन उलोवन मुख्यमंत्री हे सगळे पोसून ताजेर इवन ते सस्पेन्शन आहा ते सुद्दां रिवोक केल्लें म्हणजे सस्पेन्शन तेच्या फाटी घेतलें. मुख्यमंत्र्यान सस्पेन्शन फाटी म्हणजे सस्पेन्शन हो विशय जावपूच नाशिल्लो फस्ट ऑफ ऑल. म्हणजे मुख्यमंत्र्यान आपूण सस्पेन्शन करपाक कसलो दिवचें ना हो स्टँड घेतलो आनी ताका थंय कसलो तरी रिज्यूम करपाक हें केल्लें आसा. म्हणजे आमी डॉक्टरांच्या बरोबर आसात आनी त्याच बरोबर पेशंटांचे थंय लोक कोण येता तांकांय कोणाची हेळसाण जावची न्ही, तांकांय वेवस्थीतपणे, कारण सेकंदाक थंय पेशंट आसतात आमकांय खबर आसा इतले, कारण तो लोड खूब आसा आनी तो फक्त गोंयच्याच हाजो असो लोड न्ही, जाल्यार तो लोड तांकां हाजोय बी येता, भायलोय बी येता. मान्य करपाकूच जाय तें, कारण कर्नाटकाचे बॉर्डरी कडल्यान लागीं आशिल्ले सगळ्यांत बऱ्यांतले बरें सॉफिस्टिकेटेड आनी बऱ्यांतले बरें सर्वीस दिवपी हॉस्पिटल म्हणून जीएमसीची नामना आसा. त्याच बरोबर सावंतवाडी आनी त्या वाडीच्यान बांदला ह्या वाडीच्यान लागीं आसा तेय बीन लोक येतात. सो हे सगळे म्हणजे हांगा जे गॅदरींग जाता उपचारा खातीर ते सगळे लोक आमकां ह्या देव समान अशा दोतोरां कडल्यान तांची हें जाता उपचार, म्हणटकीर तांकां लागून लोकांची कोणाची हें जावचें न्ही आनी दोतोरांनी आज पर्यंत खरेंच काम बरें केल्लें आसा वेवस्थीतपणे. तुमी डॉक्टरांक सपोर्ट करतात? एक दोतोर देव बरें दे, म्हणजे दोतोरांच्या हाका लागून आमी बरें ना जाल्यार पयलीं देवा कडेन वचून पांय पडले जाल्यार सुद्दां ताजो आशिर्वाद घेता, पण तपासता शेवटी दोतोरूच. ते दोतोरांचेय तांचोय ताण तांचेय बाकीचे सगळे कितें गोश्टी आसा त्यो आमकां तितल्योच समजता आनी ह्या संदर्भांत मुख्यमंत्री योग्य तो निर्णय घेतला. सर मंत्रिमंडल रेश बोला